देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम. आतां तुमकां कळ्ळें गोंयांत कितें चलत तें. गौतम खतरा बेल मेळ्ळी, तो रिलीज जालो, ताणें एपॉलॉजी मागलो ना. हेचो हें तें. ताणें म्हणलें गोंय साहेबाक कीड पडले, गोंय साहेबा काबार जालो. तरी आसतना पाद्री भायर सरो नाय. तुमकां खबर आहा सेबी इतलें तें पळयताय पाद्रीचे बेश्टिमी. आतां तुमकां कळ्ळें आतां जायत बोवाड माता जायत व्हिडिओ चोयता पाद्री अशें कोत्ताय पाद्री तेश कोत्ताय. जाल्यार आतां हांव हिंदू भावां सांगोता तुमी रागार जायनाकाय. म्हाका इतलें कळोवंक जाय परशुरामान केदो बाण मारलो, खंयच्या वर्सा मारलो आनी कोणाक प्रूफ आहा त्याने बाण मारलो तें म्हाकाय कळोवंक जाय. आतां गोंयचे थोडे भायर सरले, थोडे म्हणटाय कोण एअरपोर्टार देंवलो खंय तो गोंय म्हणल्यार गाय म्हणटा कोंकणीन. हें तेको आयकताय आमी. 450 वर्सां पुर्तुगेजांनी गोंय चलयलें. आमकां फकत शिकयलोलें गाये मांस खावपाचें, दूद विकपाचें आनी मूत हे हिंदुआन पिवपाचें. हे हिंदू म्हणटाय ते कोण? हे बामण हिंदुआनी. कित्याक पयले गोंयांत क्षत्रिय म्हूण आसले, तांकां काबार केले परशुरामान. काडे गुगलाचेर चॅक कोरया चोयाय. आनी हो म्हणटा न्ही गोंय साहेब मर्डरर म्हणून, हे टेररिस्ट म्हणून परशुराम मर्डरर. तेगे माय रेणुका पाय ऋषी. हेणे परशुरामान तेगेले मायची गोवंटी कातरलोली. तो मर्डरर हांव सांगत तुमकां. आनी हेका यूज केलोलो ब्राह्मणांनी. कित्याक ऋषी हो ब्राह्मण आनी सनातन संस्था म्हणनाय ते बारीक लोक घेनाय, ते फकत ब्राह्मण घेन आहाय. हे क्षत्रिय म्हणटाय तांकां ते फार्मर, ते शेतां बी रोवपाचे. तांकां हे ब्राह्मण आपणाय गोरवां बी घेवन चोरवा येताले आनी तांकां मान हेणी कब्जा केला. हो बाण मान केलो ना, हे तांकां मान केला. हे गुरवार बायले पोटा चिन्न पासून तेंगे पोटां आसलोले भुरग्यां पासून हेणी मारले परशुरामान. आनी तुमी लॉर्ड ते कितको म्हणटाय ते म्हाका खबर ना. हें मातशें तुमकां जाण जावपाची गरज आहा. आनी हांवें हेजे पयलीं सांगलोलें तुमकां, हे सनातन संस्था म्हणनाय ते हिंदुआचेरय कोंत्र आहाय. ते हिंदुआं त्रास कोत्ताय. तेणी बॉम्ब हाडलोलो इटर्नो मोटरसायकलिंगान, तो थिंगा जायन तेच मेले दोग जाण. आनी ते नरकासूर बंद करूं भोंवताले. ते हिंदूय धर्म हें कोन्नाय, ते बारीक समाजाचोय नाय. हांव हिंदू धर्माच्या लोकांक सांगोता, बारीक समाजा लोकांक सांगोता, हे ब्राह्मण म्हणनाय ते तुमकां वयर सोडपा दिवपा नाय. हे सनातन हे घेवन भोंवताय ते बारीक मनीस घेवन भोंवनाय. हे सेबीको आयकाय तुमी. म्हणजे तुमी कितले केस गायल्या तुमगे केस कशे धरपा नाय, कित्याक सेबी विथ एविडन्स. आनी हें तुमी गुगलाचेर चॅक कोरयाय. रेणुका परशुरामान मारलो गाय म्हूण रेणुका म्हणटी तेगे आवय आनी ऋषी म्हणटा तेगे बापूय. हें पयलें गुगलाचेर चॅक कोरया. हो मर्डरर म्हूण सेबी वाज तुमकां सांगोता. जाल्यार हे त्या कितको लॉर्ड परशुराम म्हणटाय ते म्हाका खबर ना. म्हळ्याय तुमी जय श्रीराम जय परशुराम म्हणटा त्याच कांय फायद ना. हें तुमी जाण जावपाची चड गरज आहा. ही म्हगेली 2 उतरां आयकील म्हूण सगळ्यांक तुमकां विवा गोवा विवा पुर्तुगाल. कितें एक्झॅक्ट कारण आहा? सगळ्यान पयलीं जय श्रीराम. आयज जे घडलेलें आसा आमचो श्री गौतमजी खट्टर हेणी एक वक्तव्य केलें, तेजे वयल्यान आतां हे इतके दुसरे जातीचे लोक वाडयता, धर्माचे लोक हे वाडयता. आयज खंय तरी आमकां सगळ्या हिंदूंक दिसता की एक तर आमकां गोवा पुलीस सिरियसली घेयना किंवा बाकीच्या धर्मान आमचे फकाणां करपाचें खूब व्हडल्या प्रमाणान ठरयलां. आयज कितें जाल्लें आसा की उठ सूट सगळे जाण आमच्या धर्माचेर कितें उलोवंक सुटलेले आसा. हो भगवान परशुराम हो विष्णूचो अवतार जावन आसा. तर म्हाका खंय तरी दिसता की हांव आजून गोवा पुलिसाक अपील करता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवपाची. हे भायर जे आसा आतां पळय कशें आहा की खट्टरजींचेर जेन्ना केस जाली तेका हाडलो कुल्लूच्यान धरून हाडलो, पूण तेज्या पयलीं तेज्या भावाकूय धरून हाडलो. पूण खंय तरी सगळे म्हणटा हे इल्लिगल. आमकांय दिसता की तो 18 वर्साचो भुरगो म्हणजे फुडें करियर आसा, तेका जर हाडला जाल्यार आमी सगळे हिंदू समस्त हिंदू अशी मागणी करता की हे जे आसा कोण ते चॅल्सिया फर्नांडीस बाप सेबी वाज बीन हांकां हे जर मेळना, हे जर भायर खंय दुसऱ्या परदेशान आहा ते तेंच्या फॅमिलीकूय हाडपाचें. टीट फॉर टेट जशेंच तशें उत्तर दिवचें पडटलें. आनी म्हाज्या अजून गोवा पुलिसाचेर पूर्ण विश्वास आहा, आमचे समस्त हिंदूंक विश्वास आहा. पूण हो विश्वास तेंच्यांनी खंय तरी राखून दवरपाक जाय. आमकां न्याय मेळपाक जाय. अशेंच जर लोक आमची फकाणां करपाक लागले जाल्यार आमकां खंय तरी दिसता की आमचो धर्म आमकां वाचोवपाक आमी फुडें सरता.
पूण हे गोवा पुलिसाचे आणि गव्हर्मेंट आमचं गोवा गव्हर्मेंट आहा तेजे खंय तरी कर्तव्य जाता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन आमकां न्याय दिवचो. कालूच आमी हेडक्वॉर्टर्स गोवा पुलीस पणजे गेल्ले, थंय पळयल्ले आसतले की आमचे सगळ्या वयाचे भुरगे आनी जाणटे थंय आसले, पूण आमकां अशें करता की तेंच्यांनी गेट बंद केले. आमी केन्ना कायदो हातीन घेयना, पूण तेंच्यांनी गेट बंद अशें दाखयलें की कितें तरी आमी खंयच्या तरी एक मिशनाक येयल्ल्या की आमी एग्रेसीव जाता. आमी आजून एग्रेसीव पवित्र घेवंक ना. जर हिंदून एग्रेसीव पवित्र घेतले ते परशुरामान जशें केल्ले आसा आपली अवजार काडून, तशें आमकां फुडें करचें पडटलें. हें आमकां भाग पाडूं नाका इतकी हांव विनंती करता. आमकांय न्याय दिया तुमी. आमकांय कामां धंदो आसा आनी बाकीचे आमकां कोणाक त्रास दिवपाचे ना इतकें म्हणून हांव जय श्रीराम, जय श्रीराम, जय श्रीराम. मी आज वास्को पोलीस स्टेशनाच्या भायर रावला. कित्याक परत परत हें चल्लां आमच्या वांगडा. परत म्हटल्यार कितले तरी सहन करप आमी. एक हिंदू म्हणून कितले आमी सहन करपाक शकता हें तुमकां आतां मेरेन जर दिसना जाल्यार आमी कितें म्हणपाचें. म्हटल्यार प्रत्येकदां आमच्या देवांचेर आमच्या धर्माचेर कितें ना कितें कमेंट चलत आसा. म्हटल्यार आमकां आतां म्हटल्यार कितें तरी एक्शन घेतलेलो जाय. फायनल हांव सांगता, म्हटल्यार अशें कमेंट बीन करना हांव, पण म्हाका कितें तरी कंप्लेन घेतलेली जाय. जो सेबी वाज त्याच्या अगेन्स्ट तो कितेंय उलयता, म्हटल्यार आमच्या भगवान परशुरामाचेर तो आय डोंट नो. म्हटल्यार म्हाका अशें उलोवपाक बरें दिसना, पण आमकां बेगींतल्या बेगीन तेचे अगेन्स्ट म्हटल्यार तेच्या फॅमिलीचे अगेन्स्ट कितेंय जावं कंप्लेन घेतलेली जाय. बस इतलें आमकां जाय. धन्यवाद. पयलीं म्हणल्यार जय श्रीराम सगळ्यांक. आमी हांगा येयला एक सेबी वास म्हणून, तेजेर आमी कंप्लेंट दिवपाक येयला. तो सद्याक भायर आहा, गोंयाच्या इंडियाच्या भायर आहा. तो आमच्या परशुराम देवाचेर इतलो वायट उलयला. ताका कठोरचे कठोर कितें आहा तांकां अरेस्ट करपाकूच जाय. आमी मागणी करता पुलिसां कडेन की तांकां एक हें जावपाकूच जाय. सेकेंडली म्हणल्यार तो आमचे परशुराम देवाक असो मर्डर केला. ताणें मागीर तेजे सेकेंड म्हणल्यार तो तुमी हेजें मूत पिवपाचें तें कितें आनी खूब कितें उलयलां. ते व्हिडिओ जाय जाल्यार शेअर करतले मागीर ते पळोवन घेतले सगळ्यांक कळटलें. आमकां तो सांगपाक बरें दिसना. सो तेणें तशें कितें उलयलां. थर्ड जो मेन पॉयंट आसा तो आमच्या ब्राह्मणाक आनी आमचे नॉर्मल जे आहा तेजें जाती पाती कितें आहा तें दाखोवन दिलां. तेजेन ते जाती आमी आमच्याच मदीं कशें झगडपाक तेंच्यांनी तो ट्राय केला. म्हळ्यार आमच्याच मदीं कशें आमी झगडप हे तेजो बेस्ट प्लॅन. तो प्लॅन तो म्हणटा तो आमकां लिटरली डायरेक्टली कळपाक शकता की तो प्लॅन आमच्या मदीं आमीच कशें झगडून हें करपाक. म्हळ्यार तेंच्या फाटल्यान ना. म्हाका एक पोलिसांक आमचे रिक्वेस्ट आहा की थंयच्यान जे भायरच्या लंडनच्यान केन्नाय येवं ते हांगा येयलो जाल्यार खंयचे बाण खंय मारलो न्हू ताका कळपा जाय. ते दाखयता आमी थंयचे ते परशुरामान कितें बाण मारलो कितें ताणें कितें आपल्याक सांगलां. तो हांगा येयना फुडें आमकां तो अरेस्ट केलो जाय. नाल्यार तो येयीच नाका हांगा, खंयच्या थंयच रावा. नाल्यार तो हांगा येयलो जर आमच्या भुमीन येयलो जाल्यार ताका कठोर हे पडपाकूच जाय. अशें आमचे एक पुलिसां कडेन नम्र विनंती. आमी ते हेजेर कंप्लेंट दिवपाक गेल्ले आहा. आमी पुलिसां कडेन मागता की तेणें जाता तितके बेगीन ताका लुकआवट नोटीस धाडपाचो. आनी ना जाल्यार लुकआवट नोटिसाचेर तुमी एक्शन घेयना आनी तो तर हांगा ना जाल्यार जाता तितके तेजे फॅमिलीक कोणाकूय एडॅच करून हांगा हाडून दाखोवपाचें आमकां. आनी करपाकूच जाय. तेज्या उपरांत ताका थंयच्यान हाडून हांगा अरेस्ट करपाचो. इतकीच आमची पुलिसां कडेन मागणी आहा. सगळे परशुरामाक तेणें हें केल्लो आहा. सगळे जातीचो बातीचो मूत पिवपाचें खंयचें आनी कितें खावपाचें सगळें आपुणूय गाय खाता कितें सगळें दिलां तेणें. बुरशें ते उलोवन फायदो ना. कित्याक देवाच्या अगेन्स्ट उलयला तो आमच्या. आता डिमांड कितें आहा तुमचो एक्झॅक्टली? आनी तेच आमचो डिमांड आहा ताका जाता तितको बेगीन अरेस्ट करपाचो. फॅमिली आनी तो तर हांगा ना गोंयान. तो गोंयांतसून भायर रावन जर आमकां जर हांगा हें करता न्हू जाल्यार तेंचे कोणाकूय अरेस्ट करून ताका हाडूंक लावपाचो. इतकीच मागणी आहा आमची. आमी आज